आज आम्ही चीफ इलेक्शन ऑफिसराकडे आयिल्ले मेनली टू गिव अ रिप्रेझेंटेशन ऑफ द इलिगल अँड बोगस वोटिंग दॅट हॅज स्टार्टेड स्पेशली इन पोरुरीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. फाटी एक गजाल जाल्ली की 800 काय 850 मणिपुरी मिझोरमचे लोक वोटर जावपाक गेल्ले तेन्ना रिप्रेझेंटेशन दिल्लें तेन्ना दे स्टॉप्ड इट. आज परत अशें जालां की कल्पना मोरजकर ज्या वॉर्डान रावता इन सुकूर, when the new ZP electorate voters name roll came, तेन्ना कळ्ळें की एकूच वॉर्डान जातून तो ZP कॅन्डिडेट कार्तिक कुंडेकार कॉन्टेस्ट केला आनी जातून ताजी बायल वॉर्ड मेंबर जवळ जवळ 100 वयर 118 नांवां सुमार बोगस वोटींग सुमार मेळ्ळे. जे पीपल हू डोंट रिजायड देर बट पीपल हू कम देर अँड मे बी जस्ट शोकेस दॅट दे आर अवेलेबल. नांवां खरेदी नांवां पयलीं जाल्यार सुनीता बल्लप्पनार, होलियप्पा बरिगिड्डाड, सलीम दुकानदार, मनोज गोनेपनावर, फातिमा होंडाड, रमेश सिंग कुतियाल, मोहन सिंग, सुलेमान मुडगोल, सुरेन पार्दुले. इतरे तरेची नांवां पयलीं म्हाका वाचपाक सुद्दां त्रास जाता. यामनुरा बलपनार, बालकृष्ण गोल्लागेरी हे केन्ना गोंयकार जाले काय म्हणून. आनी हे गोंयकार जाल्यार व्हेरिफिकेशन प्रोसेस कितें जाल्लो. लास्ट टायम जेन्ना इट वॉज ऑनलायन सिस्टम इज ओपेक. एकदां ऑनलायनर घाल्यार कळना कितें आसा तें. आनी होल गव्हर्मेंट मशिनरी आय थिंक आय एम मेकिंग अ चार्ज हॅज बीन मॅनेज टू पुट दीस नेम्स. एक वॉर्डान सुकुराच्या 118 नांवां समज येवंक शकता जांची अर्थ गर्थ कांयच खबर ना. पूर्ण सुकुरान कितले वोटींग घाला म्हाका खबर ना आतां. अँड फॉर दॅट वी हॅव रिप्रेझेंटेड टू हिम सेयींग दॅट द वे द इलेक्शन प्रोसेस हॅज टू बी डन. ECI has relaxed norms so that the things process is simple, clear, and people can register. In democracy, you get a right to vote anywhere where you want, so that you are given that right. But to right misuse करप government machinery वापरून is not acceptable. आज आम्ही representation दिला. The CEO has said कि within 8 days he will give us a report on what exactly it is. We have asked him for investigation. We will ensure that the people who have done this will be taken to task. If not by this process, by legal judicial process. कित्याक it is not accepted की खंयचो हाडलो मनीस जो फक्त वोटिंगाच्या दिसा येतलो हांगा वोट मारतलो आनी ना जातलो. Or people who are coming here may be answerable and responsible for the law and order situation today. जेन्नाच्यान हे सगळे तूं समज नांवां पयलीं वो भंय दिसता की ही नांवां गोंयकार न्हयच. फाटीं एक NGOन काय कोणा तरी बोवाळ घालपाक गेल्लो आनी आय वॉज जस्ट गोईंग थ्रू दिस लिस्ट. आतां लिस्ट पळयतकर कळटा की दे हॅव मॅनिप्युलेटेड आणि ऑनलायन सिस्टम सारकी वापरल्या. whether it is a Mamlatdar concerned, whether it is a BLO concerned, whether whoever is concerned need to take corrective actions immediately and ensure that voters which are not there are cancelled. नवे आमकां विचार सांगप जाता की एक मनशान 4 वयर ऑब्जेक्शन घालचें न्हय आनी कितें करचें न्हय. सो यू आर इन अ डेमोक्रेटिक प्रोसेस. द Mamlatdar concerned is stopping you from filing objections. Why will a common person go and file objections when he has not got anything to do with the word? जेन्ना कोणाक पॉलिटिकल एम्बिशन आसा तो वॉर्ड चॅक करता आनी ताका कळटा की बाबा ही फॉर्ज आसा जाल्यार तो ऑब्जेक्शन मारतलो. समज 5 नांवां आसा 5 ऑब्जेक्शन मारतलो. 50 आसा जाल्यार 50 मारतलो. 100 आसा जाल्यार 100 मारतलो. सुकूर पंचायत विच इज विथ BJP रायट नाव. वॉट मॅनिप्युलेशन दे आर डुईंग आय डोंट नो. बट दीस इज क्लियर केस ऑफ मॅनिप्युलेशन ऑफ नंबर्स अँड नेम्स. बोगस वोटिंग इन द इलेक्टोरेट इज अ क्लियर चार्ज दॅट आय हॅव मेड. जे कल्पनान बायन इशू मामलेदारा कडेन रेस केल्लो. शी डीड नॉट गेट द ड्यू रेसिप्रोकेशन फ्रॉम द ऑफिस ऑफ द मामलेदार इन टर्म्स ऑफ आन्सरिंग हर क्वेरीज. वी हॅव रेज्ड इट विथ द CEO नाव. आय हॅव मेड अ पर्सनल रिप्रेझेंटेशन पुटींग हर पॉयंट्स. आनी हें समज परवरी जालां जाल्यार आय कॅन से दॅट सगळ्या आमदार जे ऑपोजिशन आसा सगळ्यांनी चॅक करपाची गरज आसा. कित्याक म्हाका दिसता सगळे इलेक्टोरल रोल्स अशेच एका दिसांनी मॅनिप्युलेट करपाक घेतले आसतले. ऑनलायन mechanism should have been clear and transparent. Online mechanism is being misused for putting names which do not, for people which do not reside here. So भाडेकार सांगतात, भाड्याची आसाम सांगता, बँकेच्यान फेक अकाउंट्स तयार करतात आणि बँक पासबुकाची कॉपी दिवन नाव इन्क्लूड करता. व्हेरिफिकेशन प्रोसेसूच जायना. जे कोण ऑब्जेक्शन घालता ते ऑब्जेक्शनाचेर हियरिंग जायना. आनी समज हे प्रोसेस असो आसा जाल्यार डेमोक्रेटीक रायट ऑफ अ पर्सन समज टू वोट आसा जाल्यार तितलोच डेमोक्रेटीक रायट ऑफ अ पर्सन आसा टू एन्श्युअर दॅट बोगस वोटींग डज नॉट टेक प्लेस. आज आम्ही रिप्रेझेंटेशन दिला.
वी एक्सपेक्ट की द नेक्स्ट 7 to 8 days this particular reply from the CEO will come in based on which we will take the further course of action. पूण हे लास्ट टायम जेन्ना ZP इलेक्शना वेळार घाल्ले आमकां एक कळून आयलें की ताणें 60 नांवां ऑब्जेक्शनाक घाल्लीं, 20 नांवां मायनस जालीं, 40 नांवां खंय गेलीं कोणाकूच खबर ना. ZPचो जेन्ना रोल भायर सरलो इट वॉज ऑलरेडी लेट, पण ZP इलेक्शन्स हॅड ऑलरेडी स्टार्टेड, द मूड हॅड स्टार्टेड. कोवीड सुरू जालें, द थिंग गॉट पोस्टपोन्ड. पूण सरकारान मॅक्झिमम मेकॅनिझम वापरला सरकारच्या लोकांनी to ensure that these names are suddenly forged and put in. We have taken it through the right process, through the right procedures. We have represented it and we expect a positive communication and investigation by the CEO in this regard. समज वयर सकयल कितें जालें आमी फुडलो प्रोसेस घेतले. पूण एक आसा की सगळ्या गोंयकारांनी आज दोळे उगडून पळोवपाची गरज आसा की ज्या तरेन हे बोगस वोटिंगाचे प्रयत्न जाला, सरकार सद्या कितें आसा हो गोंयकारांक खबर आसा. सरकाराचे फिगर्स फुडें इलेक्शनाक कितें येतले ह्या BJP सरकाराचे लोकांक खबर आसा. आनी एकादी ताज्या खातीर मान खंय तरी मातशी खंय दवरपाक एकादी तांणी हो स्टार्ट केला काय प्रोसेस म्हाका प्रश्न खबर ना. बट दीस डेफिनेटली आफ्टर वी गेट द रिप्लाय वी वील टेक द नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन. आनी हें जें सुरू जालां इज अ व्हेरी बॅड प्रेसिडेंट नॉट ओन्ली टू द डेमोक्रेटीक रायट बट ऑल्सो टू आमची गोंयकार समज म्हणटा खंयची नांवां हाडून घाल्या रे आनी खंयचे रे हे लोक, आनी ही नांवां हांणी व्हेरीफाय केली कशी रे. So I think if the government personnel are involved, whoever has given a clearance to this, I think they will also be taken to task to the right method of judiciary. नाही ते एकाच वॉर्डार आहे जाल्यार एकाच वॉर्डार. एक सॅम्पल वॉर्ड मेळ्ळो आमकां सुकूरचो. आतां सुकूरचे आमी सगळे वॉर्ड चॅक करपाक लायल्या. पूण एक वॉर्डान कळटा की एक वॉर्डान जर 700-800 लोकांचे राहते आसा तातूंतच 118 नांवां समज भितर सरता जाल्यार इट्स अ सिरियस कन्सर्न बिकॉज मोर दॅन 15%, 15% वयर एक वॉर्डान बोगस नांवां जे लोक रावत ना आनी रावता ते दिश्टीत पडना, ते फक्त इलेक्शनात वेळ येता काय प्रश्न आसता. सो लेट दीस व्हेरिफिकेशन प्रोसेस बी कंप्लीट. लेट देम टेल अस, लेट द गव्हर्मेंट मशिनरी ऑर द पीपल टेल अस की हें सारकें आसा काय ना तें, की इनफ प्रूफ एंड एविडन्स हॅज बीन कलेक्टेड बिफोर पुटींग दीस चार्ज एंड रिप्रेझेंटेशन टू द CEO. ना तेका हाऊस नंबर जावं कितें घातला ते एड्रेस सगळे भाडेकार दाखयल्या, कोणाच्या भाड्यार दाखयल्या. 20-25 जाण म्हाका दिसता जो ZP कॅन्डिडेट आसा त्याच घरा दाखयल्ले आसा. आनी कोणाच्या घरा दाखयले ताका स्वताक खबरूच ना ताजी नांवां हे दिवना म्हणून, NOC दिल्ली ना, कांयच ना. देर इज नो पेपर वर्क. सो आयली कशी नांवां ही हो एक प्रश्न पडटा.